तुम्हारे साथ हैं। साईज्ञा ताई, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा जय असो। काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड महायुतीचा। जय असो। काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड महायुतीचा। जय असो। म्हणून आज खंय तर तुमी नॉमिनेशन फॉर्म भरले आसा, कितें सांगून दिसता तुमकां? आमचे विठ्ठल माऊली आणि आमचो पायदेव विठ्ठल माऊली आनी सायबिणीच्या आशिर्वादान आयज हांगा हें आमचें गोवा फॉरवर्ड फॉर्म भरलें आसा आनी आमकां गोंयची श्रीफळ म्हणून, गोंयची श्रीफळ हें आमकां चिन्न म्हणून लागलेलें आसा। जेन्ना आमी कसलें कारण करपाक जेन्ना मुखार सरता तेन्ना आमी आमचो गोंयचो अभिमान म्हणून एक नारळ मुखार दवरून आमच्या कार्याक सुरवात करता। तशेंच आयज हांवें आमचो श्रीफळ हें म्हाज्या हाती दिल्लें आसा, तें घेवन हांवें मुखार सरपाचें अशें इतलें आहा सगळें सपोर्टाचेर। आनी आनी सगळें हांव आमचे जो सपोर्ट आसा तांकां सांगपाक सोदता, ह्या गृहिणीन तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या सपोर्टाचेर हें पयलें पावूल ह्या मैदानाचेर दवरलें आसा। तें पावूल अशें तुमी जशें आमी पंढरपुरा आमची सगळी वारी घेवन वयता तशीच सगळ्यांनी 20 तारखेक वारी येवन ह्या आमच्या श्रीफळाक आपलो मान दिवन तेजें ताका विजयती करचें आनी आनी विजयती करून लोकांनी दाखोवन दिवचें आमी कोणाच्या तुकड्याचेर जगपाचे लोक न्हू, आमी कश्ट करणारे लोक, आमी धाडसी लोक आनी कोणाकूच आमी अशी बळी पडणारे लोक न्हू अशें आपूण दाखोवन दिवचें आनी ह्या श्रीफळाक आपलो मान दिवचो। आमची जी हातीची मूठ आसा ती 5 बोटाची मूठ आसा, ती मूठ कोणाच्या सोडपाक जावपा ना आनी जो आपूण सोडपाक प्रयत्न करतलो ते खंय लागत म्हणून आमी सांगपाक शकना अशें हांव सगळ्या लोकांनी मागता। तशेंच काल सकाळ समज तुमच्या आशिर्वादान म्हाका समज हितून सक्सेस मेळ्ळें जाल्यार हांव पयलीं म्हणल्यार आमच्या बायलां खातीर आपलो आवाज उठयतलें आनी कितें तेंची हें आसा आपल्यो म्हाजे कडेन अपेक्षा आसा जाल्यार हांव त्यो तेंगेले पयलीं समजून घेतलें आनी जे जिल्हा पंचायती कितें फंड्स आसा त्या फंड्सा प्रमाणे हांव तेंगेलीं कामां करपाचो प्रयत्न करतलें आनी जाता तितलो चडान चड फंड्स हाडून हाजी तेंचें काम करपाचो प्रयत्न करतलें। तशेंच म्हागेलो घोव संतोष गांवकार हेका तुमी सगळे लोक वळखता आसतली, वळखता। तो उगें पंचायतीक 2 फावटी पंच सरपंच जाल्लो आसा आनी तेणी जिल्हा आमची उगेची पंचायत ही पास करून हाडून 14 केल्ली आसा। तशेंच तेजो फाल्यां सकाळी म्हाका भरपूर सपोर्ट आसतलो। तशें आमचे हे आमची कार्यकर्ते, आमचे तशे कावन्सिलर, आमचे जे कितें जाले पार्ट्यो हेंचो म्हाका भरपूर सपोर्ट मेळटलो आनी त्या सपोर्टाचेर हांव तुमचें काम करून मुखार वयतलें। तशेंच हांव म्हाज्या भावाक भयणीक एक लास्ट सांगपाक सोदता, तुमी आयज आयज सांगपाक सोदता, आयज हे गृहिणीन तुमच्या सगळ्या सपोर्टाचेर तुमच्या सगळ्या विश्वासाचेर आनी तुमच्या आदाराचेर हे फॉर्म भरून आयज हांगा हे गृहिणीन आदन दवरलें आसा। त्या आदनाक तांदूळ घालपाचें एका फापार मारून उडोवपाचें हें तुमी एक ते 20 तारखेक सगळ्या लोकांनी दाखोवन दिवपाचें आहा। अशें आदाराचेर हें राजकारण हांगा चलता। तुमचो सपोर्ट म्हाका पूर्ण जाय आनी मुखार वचपा एक गृहिणीक एक मुखार वचपाची एक संदी दियात। जाल्यार सांगे म्हणटा ते आमी विकले गेले वयतले, सांगे म्हणटा ते हातान मेळचे ना। आयज कितल्योश्यो महिला, थोड्योच महिला उरलेल्यो आहा ज्यो महिला ह्या बीजेपीक जावं सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसायाच्या दादागिरीक भिना, तांतली एक ही महिला, ह्यो महिला राती येयल्ली महिला जांचेर एटॅक जालो, जांकां जायती हिंगा सांग्यार गुंडागिरी जाली, हाजेर हें इलेक्शन जातलें। आयज म्हाका याद जाता रिवण मतदारसंघ हो एस टी वुमनाक रिजर्व जालो, उगे आसतले, भाटी आसतले, वाडी आसतले, नेत्रावळी रिवण आसतले, हे एकूच पंचायतीन भारतीय जनता पार्टीक एक बायल मनीस ना काय कितें, एक कार्यकर्ती तरी तला मोलाची ना काय कितें, की भायली बारशे पंचायतीची एक बायल मनीस हिंगा हाडची पडटात आनी आमचेर कॅन्डिडेट म्हूण लागली गेली वयतात फक्त आपलो ब्लॅकमेल टॅक्टीक बंद करपा खातीर। आपल्याक खंय तरी हो राजेश गांवकार एक्सपोज करतलो म्हूण खंय तरी एक बायली मनीस हिंगा कॅन्डिडेट म्हूण दिल्ली आहा, हे लोकांनी विचार करपाक जाय। रिवण मतदारसंघाच्या लोकांनी विचार करपाक जाय। रामा काणकोणकर जो एस टी समाजाचो लिडर आहा हाचेर एटॅक जालो, एटॅक जालो तेन्ना सांगेच्या लोकांनी एकठांय येवन एक कॅन्डल लायट मार्च काडली तेन्ना होच राजेश गांवकर ज्या मनशान निशेध सुद्दां करूंक ना रामा काणकोणकराचेर एटॅक जालो तेन्ना, पूण जेन्ना त्या मेणबत्ती जी रॅली काडली त्या रॅलीक आशिल्ल्या लोकांचेर कंप्लेनंट म्हणून सुभाष फळदेसायान हाका एक बोकडो, बलीचो बोकडो केलो आनी एसटी समाजाचेर जो एटॅक जालो राजेश गांवकाराचेर, त्या मनशाचेर निशेध करपाचें सोडून ते मेणबत्ती रॅली कित्याक काडली हाजेर कंप्लेन करपाक हो राजेश गांवकर गेलो. तर फक्त एसटी समाजाक रिजर्वेशना पुरतो उजार करप, यूज करप हें हांचें कर्तव्य आहा काय कितें? आयज एसटी समाज म्हणटा तो फक्त नांवा पुरतो उजार करपाक जाय काय कितें? हें जावचो ना. रिवण मतदारसंघाचो प्रत्येक एसटी समाजाक उठ्ठलोच. आयज रिवण मतदारसंघाची एसटी समाजाची बायल आनी ताटपणे उबी राविल्ली आसात. आमी इंडिपेंडंट आसतले, काँग्रेस पक्ष आसतले, बाय राखी आसतले, हे सगळे इंडिपेंडंट दोतोर आमचे आनंद आसतले, बाकीचे बाब आमचे काकोडकर, बाकीचे सदानंद गावडे, चंद्रकांत बाब भाटीचे, हे सगळे लोक एकठांय येयल्ले आहात. कारण आमकां जी सांग्याच ती दादागिरी वेगळे वेगळे दिशेन व्हरपाची ना. काँग्रेस पार्टीन डिसायड केलें की आमकां सेपरेट वचपाचें ना, कित्याक आमकां मतां फोडपाची ना. देखून काँग्रेस पार्टी आमच्या बरोबर रावली आहा. आयज बाकीचे पार्टी, बाकीचे लिडर बाब आमच्या बरोबर रावले आहात. नेत्रावळींतल्यान एक कॅन्डिडेट आसलो बाब नोलू वेळीप, तांची मिसीस आमच्या बरोबर रावली आहात. हे कित्याक? कारण ही दादागिरी वेगळे दिशेन वचपाक नाका. हे आमी एकजुटीन 20 तारखेर हाजो मात करतलेच आनी जेन्ना 22 रिजल्ट येतलो तेन्ना सांग्या वयली रिवण मतदारसंघाची स्वाभिमानी कॅन्डिडेट जिखल्या हो न्यूज येतलो. कारण आमच्या मतदारसंघाचे बायल मनशेक निवडून हाडपाक रिवण मतदारसंघाचे लोक सक्षम आहा हें आमकां सांगपाक जाय. आनी एक पावट गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे आभार मानता, आमच्या उमेदवाराक तांणी तिकेट दिली. काँग्रेस पक्षाचे आभार मानता बाबा अमित पाटकर, बाब युरी आलेमाव, बाब विजय सरदेसाय, तांणी सगळ्यांनी मान्य करून ही उमेदवार आमकां दिल्ली आहा. देखून काँग्रेस पक्ष आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष बाराबर वचून गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो उमेदवार नाल्लाचेर सिंबॉलाचेर तुमचो शिक्को मारून 20 तारखेर बाय साईन्या संतोष गांवकर हाका भरघोस मतांनी जिखोवन दिया. जी सांग्या दादागिरी चल्ल्या तातूंतल्यान सगळ्यांक दिसता की आमी एक सुटका घेवची, ह्या निमित्तान तुमचें कितें म्हणणें आसा? सांग्यार दादागिरी चल्ला आनी सबंद गोंयभरय चल्ला. गोंय अशें जालां आज, गोंयांत तूं केन्नाय पेपर उगडून पळय, एक तर दरोडे, चोरी, गुंडगिरी. सांग्या वयली दादागिरीचो अनुभव तुवें घेतला, तुजी वाचला, सगळे पेपराचेर आयला. पुलीस यंत्रणा म्हणटा ती सामके ताटा खालची मांजर जाला. तो DGP जो आसा तो कित्याक कितें उलयता. काल ताणें हाजे पयलें सांगलें की सिलिंडराचो स्फोट जालो म्हण काल ज्या हॉटेलान. सो पुजा प्रकरणां पळय क्लीन चीट दिली. आनी सो गव्हर्मेंटाचे सगळे ऑफिसर इतले दबावा खाली वापरतात वा असो वावरतात. आनी दुसरी गजाल की जेन्ना अशी कितें घटना घडटा तेन्ना हेच बळी पडटात. काल तांणी 3 ऑफिसरांक सस्पेंड केले. आतां 3 ऑफिसरांक सस्पेंड करपाचो प्रश्न आशिल्लो. प्रश्न खरें म्हणजे त्या त्या मंत्र्यांनी राजीनामो दिवपाची गरज आशिल्ली. कित्याक तर ऑगस्ट 24 तांच्याच एक आमदारान संकल्प आमोणकारान हो प्रश्न विधानसभेत मांडिल्लो. जर प्रमोद सावंत म्हणटा तर प्रमोद सावंत काना बोळे घालून विधानसभेत बसतालो काय कितें? ताणें पळोवपाचें की बाबा 24 ऑगस्ट जर ऑगस्ट 24 जर तांचो एक आमदार सांगता की तें इल्लिगल हॉटेल चलता आनी आज ते 23 लोक मरतरीर, 25 लोक मरतरीर हे जागे जाल्ले. सो आज गरज आसा गोंयांक. गोंयांक कितें जालां, गोंयांक सगळ्यांक लाचार करपाची तयार चल्ला. आनी फटीची स्किमी तुमी एक मुद्दम पळयात, बीजेपीची प्रत्येक जेन्ना जेन्ना इलेक्शन येता, खंयचें इलेक्शन येवं, ते एक एक स्कीम हाडटात. फाटीं स्कीम हाडली तांणी सगळ्या तरुणां कडेन फॉर्म बंद घेतले की नोकरी लायता म्हण, पयशे खर्च करपाक लायले, त्या फॉर्माची चवकशी ना. आतां नवी एक स्कीम घेवन आयला की घर दिता म्हण. आतां घर दिता म्हणजे कशाक, तातूंत सुद्दां तांची क्लॅरिटी ना. घर दिता कशें घर दिता की प्रमोद सावंत जेन्ना म्हणटा की 72वाचें घर लिगल करता, 72वाचें घर लिगल करपाक प्रमोद सावंताची गरज ना. 72 कायद्यान 72वाची जी घर आसात कोणाले प्रॉपर्टी आसूं मुंडकार एक्टा प्रमाणे ती ऑटोमॅटीक कायदेशीर जाल्ली आहा. दुसरें तो कशें सांगता की 300 मिटर दितात. आतां हांव काणकोणचो, आमच्या गांवाक कोमुलदादीक सगळ्या गोंयकारांनी घर बांदिया, गांवच्या लोकांनी बांदिल्ले आहा. एक एकट्यालो 1-1 हजार 2-2 हजार स्क्वेअर मिटराचें आसा, थंय फळफळावळ केल्ली आहा, नाल्ल लायिल्ल्या, माडी लायिल्ल्या, अशें आमकां तो 300 मिटर दिता म्हणटा. आनी तांचे कडेन बरोवन घेवन लोक कितले पिशे जालात की तांचे कडेन तो बरोवन घेता, एफिडेवीट करून घेता की आपल्याले हें इल्लिगल आसा, आपल्या 300 मिटर दी म्हण. आतां 300 मिटराच्या वयली घर आसा, तूं मोटोच जाल ना, म्हणजे तूं तांकां कमिटमेंट करपाक लायता. आनी लोक पिशां भशेन ते फॉर्म भरप, ताचें कांय जावपाचें ना हें गव्हर्मेंटाक खबर आहा, लोकांक पिशी करतात. ही स्कीम जी म्हजें घर म्हणटी स्कीम जी काडला ती सांकवाळ सारक्या झोपडपट्टीक जे 100 मिटराचेर जे कोण कोण रावता वयले लोक बिगर गोमंतकी तांकां फायदो जावपाक काडला. तांच्या वोट बँकींग चड करून मोविनाक भंय दिसता की वोट बँक करपा जाय आनी त्या देखून अश्यो स्किमी काडटात. आज गरज आसा की हें बदल करपाचो, गोंयाक हो पूर्णपणे बदल जाय. ज्या तरेन गोंय चल्लां तें गोंय आतां नॉर्थ गोवा तरी सावथ गोवा आमचें सादारण सांबाळून दवरिल्लें आहा. नॉर्थ गोवाची परिस्थिती ही थायलंडा परस वायट जाल्ली आहा. प्रोस्टिट्युशन, गॅम्बलिंग आनी हे अशें इल्लिगल सगळें. एक हें लिगल ना आनी लिगल आसा त्या गोंयकारांक समज फाल्यां खंयचो एक गोंयकार सांग्यार सुद्दां गोंयकार एक लिगल कितें धंदो करता म्हणलो ताका 1000 कटकट्यो, इल्लिगल हाका कांयच कटकट ना, कारण तांचे हप्ते मेळटात. आनी हे सगळे ऑफिसर आहात ते दबावा खाली वापरतात. तांणी एक ठरोवपाक जाय आशिल्लें की 24 आतां तो उजो लागिल्ल्या प्रकरणाक जी एक मोठी घटना अशी गोंयान केन्नाय अनुभवली ना अशी एक मोठी घटना जाता आनी त्या घटनेक लागून तुमी 3 ऑफिसर जे सस्पेंड केलात, एक मंत्री आपल्याली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना, जबाबदारी आशिल्ली खरें म्हळ्यार प्रमोद सावंत नितिमत्तेच्यो ज्यो गोश्टी करता हे सगळे मंत्री, हांगचे मंत्री, सांग्यावयलो मंत्री, बाकीचे मंत्री ज्या नितिमत्तेच्यो गोश्टी सांगता, संस्कृतीच्यो गोश्टी सांगता, कापोस जाल्यार राजीनामो दिवपाचो सांगपाचो आशिल्लो की जबाबदारी आमी घेता म्हूण. जो उजो पेटलो आनी 25 लोक मेले ताजी जबाबदारी आमी घेतात, आमी ताका जबाबदार आहा म्हूण. पूण ह्या सरकाराक कापोस्ताद ना. सो जर सरकाराक कापोस्ताद ना तर जनतेन तांकां दाखोवन तांची वाट दाखोवपा जाय. 27 जातलीच, पूण जेडपीन आमी सुरवात करया. म्हाका खबर आहा की साहित्य गांवकार ही हांगा प्रचंड मतान निवडून येतली. लोकां भितर डिस्कंटेंट आहा, असंतोश आहा, लोक भिवन जाप काडना. थोड्यांक आतां ते नोट करता की कोण बरोबर भोंवता कोण, म्हण हो दबाव आसा. एक हांव सांगता की दबावाक भिवपाची गरज ना, निर्भय बनो हो संदेश वचपा जाय कोणाकच. आनी कोण हांगा अमरपट्टो घेवन आयलो ना, परमनंट हांगा आमदार, परमनंट मंत्री जावपाचे कोण घेवन आयलो ना, तांची जागा तांकां 27 दिसतली. ताजी पयलें आमी आतां 25 तांकां झेडपीक जागो दाखोवन दिवया. देव बरें. आनी युतीचो कॅन्डिडेट म्हणून नाल्लाच्या चिन्नाचेर आपले फॉर्म भरिल्ले आसा, त्या खातीर सगळ्यांक हांव पयलीं तांचे आभार मानता. आनीक अशें चिंत्ता की तांणी सगळ्यांनी एक बरें रावून ताका निवडून हाडचो. आतां हो रिवण मतदारसंघ हो रिजर्व केल्लो एस टी खातीर, आनी एस टी म्हणली की 5 पंचायती हे रिवण मतदारसंघात येतात. आनी अशी परिस्थिती जाल्या की आज बी जे पीन जो कॅन्डिडेट पळय दिला तो कॅन्डिडेट खंयची तरी दुसरी पंचायतीचो भायलो अशें दिसून येता की आज बी जे पी कडेन ह्या 5 पंचायती कॅन्डिडेट ना काय कितें. किंवा दुसरी गजाल अशी म्हणूं येता की सुभाषाक मान्य आशिल्लो कॅन्डिडेट हातूंत भितर ना. हाचो अर्थ असो की सुभाषाक ह्या कॅन्डिडेटाचेर जे कॅन्डिडेट जे 5 पंचायती आसा ताजेर ताजो विश्वास ना. सुरेश केपेकार जो एक्टींग आमचो झेडपी आशिल्लो ताका असो काडून सायडी उडयलो की मुखार 27 तो एका तकले वयर काडात म्हणून. आनी ही तिकेट रिजर्व करून हाडून तीय बी लेडीज, हातूंकय राजकारण आसा, कित्याक तर ताका 27 परत राजकारण करूं जाय. हें राजकारण लोकांनी आज समजून घेवपाची गरज आसा. आनी ताजे मुखार जर वचत जाल्यार प्रश्न येता की आज राजेशाकच ताणें तिकेट कित्याक दिली, राजेशाच्या घरकांनी तिकेट कित्याक. तर राजेश आनी सुरेश सॉरी आमचो सुभाष फळदेसाय हे तांची पळय गोड बंगाल पळय कितें चलता तें सगळी राजेशाक खबर आसा. आनी राजेशान धमकी दिल्ली की आपूण पार्टी सोडटलो आनी आपूण सायडी सोडटलो म्हूण. जर राजेशान जर पार्टी सोडली जाल्यार आपल्याला गोड बंगाल सगळें ओपन जातलें, कितली जॉब स्कॅम केली, कितली कोणाक पयशे दिले, हें सगळें राजेश वाऱ्यार घालतलो म्हणून नायलाजान ही तिकेट आज राजेशाक दिवपा पडल्या. हाजी दखल आज प्रत्येक रिवण मतदारसंघाच्या प्रत्येक एस टी बांधवांनी घेवपाची गरज आसा. जर तांकां दिसता की आमचो अधिकार जो आमचो स्वताचो अधिकार जर दुसऱ्या जर कोणाक काडून दिला जाल्यार तांकां तांची जागा दाखोवन दिवपाची आज ही वेळ आसा. आनी नक्कीच म्हाका दिसता की रिवण मतदाराचो एस टी समाव जर चडान चड बांधव ही ताका ताजी जागा दाखोवन दितले आनी 27 तो इलेक्शनाक उबो रावचो ना अशी परिस्थिती ताका ह्या इलेक्शनाक निर्माण करून दितले अशें हांव आशा बाळगितां. आनी प्रत्येकाक हांव जाणीव करून दिता की प्रत्येकान आज नाल्ल जे पळय आमी प्रथम फळ जे अशें नाल्ल आमचे आसात ताका मानून आमी मुखार वता. त्याच प्रमाणे ह्या त्या इलेक्शनाक प्रत्येक जाण मनीस जो प्रत्येक एस टी बांधव नाल्लाचेर बटन दामतलो आनी आमचे साहित्य संतोष गांवकार हाका भरघोस मतांनी विजय करतलो अशी आशा बाळगिता. सगळ्यांक देव बरें करूं. स्वाभिकारांचा, स्वाभिमानी सांगेकारांचा. रिवणा जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक साहिंद्या संतोष गांवकर हिणे जो युतीचो उमेदवार म्हणून गोवा फॉरवर्डाच्या चिन्नाचेर जो आज फॉर्म भरला, आज तांच्या सपोर्टा खातीर आमी आयिल्ले आसा. प्रश्न इतलोच आसा की जिल्हा पंचायत रिवणा कॉन्स्टिट्युएन्सीक हांगा 5 पंचायती येता, म्हणून आज बी जे पी जी म्हणटा की आपल्याले इतले कार्यकर्ते आसा, आमी इतले बायलां खातीर प्रथम हें करता, पूण आज एस टी बायले भितरलो ह्या 5 पंचायतींतलो एकूय कॅन्डिडेट हांकां दिवपाक शकना. हातूंतल्यान हें कळटा की हांकां हांचे बी जे पीचें जाल्लें आसा मी आनी म्हाजा नारा नको दुसऱ्याचा वारा, म्हणजे फक्त तांच्याच फॅमिली भितर हें सगळें जावपाचें हें तांचें चल्लां. सो आज ज्या सुभाष फळदेसाय हे जे आज एस टी रिजर्व विमेन करून ताका दिसलें की आपूण हें सगळें राजकारण फिरयतलो आनी 2027 वाट धरतलो, जाल्यार ताका सांगपाक सोदता आज बायलेक जेन्ना तुवें उमेदवारी हांगा दिवपाक आयली तेन्नाच्यान तुजे उतरती कळा हांगा आयिल्ली आसा. कारण 2027 जशें की हांवें सांगलां बायलांच ही जी बायलां आसात तीच तुज्या अपयशाचें कारण जातलें. आनी तशेंच आज जी दादागिरी हांगा चल्ली आसा, हांव सगळे लोकांक सांगता की आज प्रत्येक लोकांनी एकूच चिंतचें की आमकां हांगा जो उमेदवार आमचो प्रतिनिधी जाय असो जाय जाचे कडेन आमी ओपनपणे तांचे कडेन प्रश्न मांडटले किंवा आमचे नाराजी व्यक्त करतले. आमकां अशे दादागिरीचे मनीस नाका. सो सगळ्यांनी जो आपलो खंयच्यान आपल्याक त्रास जाल्लो आसा हो ओपन जरी दाखयना जाल्यार 20 तारखेक जेन्ना आसा तेन्ना मतदान करचें आनी मतदानांतल्यान दाखोवचें. आनी साहित्या संतोष गांवकर एक जर गृहिणी ती म्हणटा, परंतु गृहिणी न्ही, एक महिला आनी महिले भितर जी ताकद आसा, एक घराबे चलोवपाची आसा, एक संवसार घडोवपाची आसता. सो महिला ही कमी न्ही. सो तुका जेन्ना 10 महिलाचे किंवा 10 लोकांचे आशिर्वाद मेळटले आनी तूं ज्या बरे वाटेन चल्ल्या, कारण तूं आज ज्या सांग्या भितर बीजेपीची एकूय एसटी बायल आज आवाज उठोवपाक शकली ना ह्या 5 पंचायती भितर की आमचो आवाज आज कित्याक उडयता. ह्या बीजेपीच्या महिलांक फक्त हांगा घोशणा दिवपाक, फाटल्यान बॅगां घेवन भोंवपाक आनी फक्त फुलां मारपाक सुभाष फळदेसायान दवरला. जेन्ना हांगा उमेदवारी दिवन तांकां लिडर जावपाचें किंवा ती मुखार वचपाची तांकां हांवें फाटीं दवरल्या. सो अशा बायलांच्या हातूंतल्यान सुद्दां तूं आज मुखार आयल्या. सो तुका आज आमी वालोर दिता आनी म्हणटात की तूं अशीच राव आनी तुजी जे काम करपाची प्रगती तूं कर. सगळे सांगेकार तुका आसतले. आनी 20 तारखेक जे आज गोंया भितर एक हिस्ट्री क्रिएट जातली की बरे मतांनी साहित्या संतोष गांवकर ही जे नाल्लाचें जें चिन्न आसा गोवा फॉरवर्डाचें हाका मतदान करतली आनी जो आपलो असंतोष, राग आसा, हांगा द्वेश आसा आनी जे तरेचे सांगे आमकां जाय, देव हांगचे सांगे जे सांगेकार आसा, जे देवाचे मनीस, देव हातूंतल्यान घडिल्ले मनीस, सत्याचे वटेन वचपी मातशी अशे सांगेकार हांगा हें दाखोवन दितले. सो आज एकूच मागता, सगळीं एकजूट रावया आनी आमचो फक्त एकूच हावेस आसचो, आज हांगा जें सांग्यार कितें चल्लां हें सांग्या वयलें बंद जावपाक जाय. म्हणून आमकां साहित्या संतोष गांवकर हिका नाल्लाचेर मत मारून भरघोस मतांनी जिखून हाडपाक जाय. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.